सांग्यार सुळकर्णा नवे वाड्यार रातच्या वेळार एक भिरांकूळ घडणूक घडली। दोंगरावेल्यान भुंयेर फुटून उदक व्हांवून लोकांच्या घरात भरलें। ही घडणूक नेमकी कशी घडली हें मात कळलें ना। उदका वांगडा काळी माती घरात भरली। रातच्या वेळार रांदतना अचकीत उदक घरात भरलें आनी लोकांनी आपलो जीव वाटावपाक धांवपळ केली। माथ्या वयल्या 4 घरांतल्या लोकांक तात्पुरतो स्थलांतर केला। पयलीं घोग्यांनी पावस पडत रावल्यार नितळ उदक व्हांवतालें, पूण अशी घडणूक पयले फावट घडल्या अशें थळावे सांगतात। किती जालो दिसता हो कसलो प्रकार? हो प्रकार पळोवपाक गेल्यार हो सगळा हो मायनीचोच प्रकार हो मायनींग हो भितरल्यान हो पावडर येयला, मॅंगनीज पावडर हो आनी कांयच न्हू, भितरल्यान हो येता पावडर हो। आता तुम्ही भितर ते गुहे गेल्ले किती दिसती पडले? गुहे भितर सगळी गुफा आसा, भितर वागोळी आसात आनी वागोळी भितर ती आपली घर करून आहा, भितर वचपाक मेळना। दिव बी आसल्यार घालून वचपाक मेळटा आसलें, पूण मातशें काळोख आसल्या कारणान भितर वचपाक मातशें त्रास जाता, कित्याक पकडूंक शकता न्हू। किती वयर मायन मी आसा? वयर मायनींग आसा, पयल्या मॅंगनिजाक पयलीं मायनींग आसा त्यो सामकी ती वयल्यान माती आनी हे देंवल्यान सगळी भायलीची पावडर आनी सगळी हांगायल्या धरून आनी सगळी ती म्हज्या आड्यातल्यान सुद्दां म्हज्या घरा कडेन सुद्दां पावल्या। काल तिने आमी पंचाक सांगले फोन मारून, मागीर तेंचे सगळे सरपंचा बी सगळे हाडले, कितें कोण आशिल्ले पळय पंचायती सगळे तांकां घेवन आयले, घेवन ते सगळे दाखयल्या। मागीर हांगा मागीर तेंच्यान येवन मागीर सगळी पोंबलेदार सुद्दां हांगा येवन पळोवन गेला आनी आमकां म्हणटा अलर्ट रावा म्हणून त्यांनी नोटीस दिल्ले काल। त्याच प्रमाणे आमी रातची हांगच्यान दुसरे शिफ्ट जाले। परत सकाळी हांगा कसली आसता पोजिशन आमीच पळोवन आमी येवन हांगा रावल्यात परत। सामकी अकस्मात उदक येयलें, मागीर रातचे 12 जाले, आमी सगळे भायर खंय वचपा कळना, सगळे येयले उदक। आमी थिंगा रांदता थिंगा सामकें देपूरभर जालें, मागीर खंय वयतलीं रातचें। ह्या घडणुके उपरांत ह्या वाठारांत आपत्कालीन स्थिती निर्माण जाली जाल्यार हे लोकां खातीर घातक थारतलें, कारण दोंगरा सकल सुमार 30 घरां आसात। ह्या घडणुके उपरांत थळावे बरेच भिल्यात। थळाव्या आमदारान घडणुकेची पळोवणी करून लोकांच्या सुरक्षे खातीर पुलीस पेट्रोलिंगाचो बंदोबस्त केला। कितें आसा वाडटा कमी जाता हाचेरय नियंत्रण दवरपाक आमचे जे रातचे डिझास्टर मॅनेजमेंट सेल केल्ले आसा, तितले फावटी फोन करून ह्याच डिझास्टर मॅनेजमेंटान हांगा येवपा जाय आशिल्लें, हांगा गार्ड करपा खातीर कोणाक तरी दवरपा जाय आशिल्लें। इंटेन्सिटी फ्लो आनी इमर्जन्सी आसा जर जायत ह्या गांवांक वेकेट करपाची वेवस्था निर्माण करपा जाय आशिल्ली। सकाळी जेन्ना हांव मामलेदाराक फोन करता, मामलेदार म्हणटा आपूण पळोवन आयलो, मागीर ते पिक्चर पळोवपाक गेल्लो। आमकां जाय ती डिसिजन्स त्या वेळार घेवपा खातीर, पूण अशे तरेचें जर इनसेन्सिटीव बिहेवियर जालें आनी एखादे वेळ हांगा जर खऱ्यांनीच डिझास्टर जालें जर जाय जाल्यार अत्यंत घातक अशें स्वरूप आसा, कारण हो जो दोंगर आसा आनी ताजे सकल पायथ्याशी विदीन हाफ एन किलोमिटर 30 घरां आसात, हांची हें कितें म्हणून हांवें आतां एक आमच्या केप्यां पुलीस स्टेशना वयल्यान एक रोबोट हाडून दवरले आसा, तांचो प्लेसमेंट हांगा केल्लो आसा आनी रातचे ताजेर जर एखादे वेळ इंटेन्सिटी वाडली, फ्लो वाडलो किंवा स्लरी मोठ्या प्रमाणान आयले जर जाय जाल्यार गांवांक वेकेट करपाची वेवस्था निर्माण करपाक लायिल्ली आसा। हांव आसा नववाडो सुलकर्णा सांग्यार हांगा, आनी हे गांवांक एक इन्सिडंट घडलो की हांगा अचानक एक दोंगराक एक भुंयेरशें जालें आनी तितूंतल्यान मॅंगनीज माल काडलो आनी रेबो व्हांवले कारणान हांगा खंय तर तेंची घरां आसा ती अर्दी रेब्यापणां गेली, तशेंच तेंचे संडास किचनाक सगळो रेबो गेलो। आतां ते लोकांचें म्हणणें आसा की हें अशें केन्ना जालें ना, फर्स्ट टायम जालां। पयलीं थंय एक बारीकसो झरो आसलेलो, तो अचानक मोठो जालो आनी अचानक उदक येयल्ले कारणान तांकां खंय वचपाक मेळना, त्या खातीर तेंचे जे सामान आसा ते रेब्यापणां गेले। आतां 2 दीस जाले इन्सिडंट्साक आनी पावसाचें उदक पडलें त्या कारणान खंय तरी हो रेबो जो आसा तो ऑटोमॅटीक व्हांवून गेल्लो आसा। तशेंच प्रशासनान तांकां अलर्ट रावपाक सांगलां, कारण जो भुंयार आसा तो केन्नाय मोठो जावन हांगा लँडस्लायड जावंक शकता, त्या खातीर तांकां सांगलां की दिसाचे हांगा रावात आनी सांजचे खंय तरी वचून दुसरे कडेन न्हिदात। तर प्रशासनाची हेजेर नजर आसा आनी हो इन्सिडंट जो आसा तेजेर हांगचे स्थानीक आमदाराची नजर आसा। गौरी सतरकरा सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही।